एक लोकप्रतिनिधी म्हणून आमचें कर्तव्य जाता की आमी लोकांचें आयकून घेवप आनी जी पावलां आमी मारतात ही पावलां आमी लोकांच्या हितान मारप. इशू हांगा आज आमी उलोवंक सोदतात म्हणटा तो greater Panjim PDA. Greater Panjim PDA ही आमी टावन प्लॅनिंग बोर्डान एक डिसिजन घेवन कॉन्स्टिट्यूट केली. ही टावन प्लॅनिंग बोर्डान कॉन्स्टिट्यूट करपाचो कारण मेन आशिल्लें की जे ज्यो एरियाज जे गांव आमी ग्रेटर पेंजीम पीडीएन घाले ते गांवांतले लोकप्रतिनिधी म्हळ्यार थंयच्या आमदारांनी आमकां रिटर्न आमचे कडेन डिमांड केलो, रिक्वेस्ट केलो की ग्रेटर पेंजीम पीडीए तुमी करची. ताका नांव आमी दिलां आसतलें ग्रेटर पेंजीम म्हणून, पूण आमच्यो एरिया प्लॅनिंग एरियाज जावच्यो हें तांचो डिमांड आशिल्लो. हो स्पेसिफीक तांचो डिमांड आमी मानून घेतलो. जे एरियाज येतात त्यो आतां कितें 2-3 आमदार आहात, तालिगांव, सांताक्रूज, सांतांद्रे. सो आतां अशें जालां की तातूंतले ह्या लोकप्रतिनिधी हांचें मन परिवर्तन जाल्लें आहा, कित्याक लोक रस्त्यार आयले. लोक जेन्ना रस्त्यार आयले तेन्ना हांवें लोकांक एक सांगलें की तुमी म्हजे कडेन रिप्रेजेंटेशन करात, we are willing to engage with you. So लोकांनी म्हाका रिप्रेजेंटेशन दिलें आनी ह्या कोरेजमाच्या म्हयन्यान ह्या लेंथ सिजनान आमी लोकां कडेन एंगेजमेंट आमचो सुरवात केला. आतां हें सगळें करून अशें दिसता की लोकांक पीडीएची एलर्जी आहा आनीक जे लोकप्रतिनिधीन आमकां रिप्रेजेंटेशन पयलीं दिल्लें this could have misled us. अशें सगळे ह्या बॅकग्रावंडाचेर हे फाटभुंयेचेर आज म्हाका अशें दिसता की the cry of the people is the voice of God. चड करून ह्या होली विकान, होली विकेंडार अशें बायबल कूच म्हणटा की cry of the people is the voice of God. आनीक respecting the age old adage that humility is the foundation of all virtue, I want to announce that all the villages that come under the greater Panjim PDA will be dropped immediately. This decision will have to be confirmed by the Town Country Planning Board, but me being the chairman of the Town and Country Planning Board, I am announcing this today. Including Taleigao? But Taleigao is already a planning PDA area. Taleigao ड्रॉपूच करूंक जायना की it's already a PDA area. Under the North PDA it is already included. It's a total village. All other villages, whichever are there. Everything else other than Taleigao. Actually, I am of the opinion that other than Kadamba Plateau and Taleigao, there should be no other place. I was actually trying to have a connection between the two. But even that connection has a opposition from the public. The other day you all have seen it. We get rid of all the villages. You mean all the villages, those are included from Santa Cruz and Santa Fe? त्योच आहात ज्यो पयल्यो आमी ड्रॉप करता म्हणून आमी पयलीं सांगिल्ल्यो आहा आनी ज्यो कितें उरल्या पयर आमी इनकन्क्लुजीव आहा ते सगळ्यो ड्रॉप इन्क्लुडींग कदंबा प्लेटो. पण कदंबा प्लेटो आतां हांवें जर ड्रॉप केलें, कदंबा प्लेटोन जाय जाल्यार ड्रॉपूय करूं येता तें, पण कदंबा प्लेटो ड्रॉप करप म्हणल्यार एक सायडीन आमचो दुसरो मेंबर जो कॅबिनेट एडवायजरी कमिटीचो मेंबर आहा ताणें अनावन्स केला की दुसरी कॅपिटल सिटी म्हणून ती डिवलप करची. पयरूच तुवें पेपराचेर हांवें वाचिल्लें. अशे स्थितीन ती ड्रॉप आनी ती आमी कदंबा प्लेटो सगळोय घेतला आमी अप टू फर्न्स हॉटेल इतलेंच घेतिल्लो आहा. ताजे फुडें ओल्ड गोवाचेर ताजो हें पडूंक शकता. लोकांक जर दिसता की कदंबा प्लेटोय नाका, even that could be objection कोणाचें ना, पूण जर दिसता जाल्यार we are not steadfast on anything. Taleigao we cannot remove Taleigao from the PDA because then it will have to be put in the north PDA. ताका अर्थूच ना जाता. हें हांव गोंयचे जनते कडेन एक मागता की आमचो जो नारो आहा गोंय गोंयकार गोंयकारपण आहा ताजे खातीर हें आमी करता. तांकां हांव कशें सांगतालो की तालिगांव पीडीएन आहा ते तुमी ऑब्जेक्ट करता ना म्हणटा. मागीर आमी युनिवर्सिटी पावले. युनिवर्सिटीच्यान आमी जीएमसी कडेन येतना पयलीं कितें लागता, युनिवर्सिटी लागता, ताजे मागीर श्यामा प्रसाद मुखर्जी लागता, मागीर ऑल इंडिया रेडियो लागता आनी मागीर जीएमसी कडेन पावले. ते म्हणटा कितें रायट सायडीन इको सेन्सिटीव सगळे कडेन हॉटेलां आहा, आयात हॉटेलां. पयले धपक्या वयल्यान हांवें सांगलें चल तें ड्रॉप करया. तें जर ड्रॉप केलें उरता कितें, हें हें उरता. हें कोणाची जमनी ह्यो जर आमकां कन्वर्ट करून आमी वर्टिकल ग्रोथ हाडूंक शकता अशें एलिगेशन आहा तर ह्यो जमनी आर ऑलरेडी पब्लीक जमनी न्ही. मागीर जीएमसीन पावलो. एक सायडीन जीएमसी आहा, एक सायडीन डेंटल कॉलेज, फुडें जीएमसी कॉम्प्लेक्स वता, एक सायडीन डिफेन्स आहा. सो हातून हांव कितें कन्वर्ट करूंक शकता, कितें आसा तातूंत. सो हांवें तांकां कितें म्हणलें, एक प्रिंसिपल की plateaus are meant for vertical development म्हणून तो दवरूं जावना. But they are not willing. ते म्हणटा कितें सिवरेज आमच्या गांवांत येता ना, आसूंक शकता. You know I respect that grievance की सिवरेज गांवांत येता, बायोमेडिकल वेस्ट अशेंच उडयल्लें आहा. Could be. I also told them ते स्मार्ट सिटीन आमी स्मार्ट सिटी कडेन घेवया and let's have a treatment plant. Also something like this black hole technology by which you have plasma heat and reduce it to हें कितें आमचें नथींग. पूण रस्तो to go to old Goa कितें Kadamba plateau should be part of PDA. ते म्हणटा ना, खंय. So okay.